Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Gram panchayat अवघ्या सदींच प्रयत्न करता हो बाजार जावचो म्हणून. ह्या बाजाराक आयज विरोध करपा खातीर खुबशे राजकारणी तशेंच मडके मतदारसंघाचे आमदार सुदीन ढवळीकार निवान करता की हो जो प्रकल्प जो आसा तो प्रकल्प ट्रायबल सबप्लॅनासून केलो गेला, लोकांक भडकोवपाचें काम करता. त्या वेळाचेर ह्या मतदारसंघात आमदार ढवळे गोविंद गावडे निवडून आयले. तेणी ज्या वेळाचेर अशें आमी ताका प्रपोजल दिलो, ज्या वेळाचेर तेणी हो मनान प्रकल्प घेवन स्वताचो मेहनतीन केंद्र सरकाराच्या ट्रायबल सबप्लॅनच्या अंदर ह्या निधी हाडून हो प्रकल्पाचे पायाभरणी केली. सुदीन ढवळीकार खूब कितें कितें उलयता ते मडकयन रावन. सुदीन ढवळीकारान पयलीं एक प्रोजेक्ट मडकयन हाडून दाखयला जाल्यार म्हाका दाखोवचो. त्यान पयलीं दीपक बाब आशिल्लो. दीपक बाबा कित्याक शक्य जालें ना जनरलान तरी करपाचो. हांव सुदीन बाबाक मुद्दम सांगूंक सोदतां, म्हाज्या पेक्षा ताका खूब अनुभव आसा, पूण भाणस्तारीच्या मार्केटाचेर आरोप अन्याय करूं नाका. कोण करता ताका प्रोत्साहन दिवप हें आमच्या म्हाताऱ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. दीपक ढवळीकार म्हणटा प्रकल्पाची सगळी प्रक्रिया ताणें आमदार आसतना केल्ली. हें खंय मेजावयलें केळें दिवन फिर्याद जोडूंक सोदतात. हो प्रकल्प मूळ हांवें सुरू केल्लो. जुनो जो भाणस्तारी पूल आसा आनी तो रस्तो जो भितर गेला तो नॅशनल हायवे म्हणून लागिल्लो आनी ती जागा आमी घेतले शिवाय आमकां तो प्रकल्प फुडें व्हरपाक मेळनाशिल्लो. आनी 2014 ती डिनोटिफायड जालो, पूण ती सगळो प्रोसेस हो आमी करून घेतिल्लो. हे लोक आयचे फक्त खंयचे वाटेन आपूण आसा, खंय पळय कितें मेळटा थंयच आसपाचें. आतां तांकां सगळें आयतें मेळ्ळां, ते टेबला वयलें केळें खातातूच हें आमकां खबर आसा, फक्त ताका फंड्स नाशिल्लो. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.